तोंडा साखोशेचो दीस या दिसाची कोगोर आयका दिली या दिसाक फ्रांसीस आनी लुड्डीनान देवान एक चोली दिली मोरो पुरियान आपले माय पायची ते चोडवान सेवा केली ते दुसरे आनी कोणूच न्हय ते जावन आसा आमचे जुली ताचे पांयन ताका कितें सांगलेले उतरा तुम्ही मोतीन घाला केन्ना भायर पावल्यार तूं आनी फामील फातिमा सायबीणीशी चोला आयज जुलीक देवान जायतें दिवन पांयचो आवडो पुरो जाला तीन पावट आयले एक पावट सायबीणीशी बर्थडे म्हूण वयता तें पुर्तुगाला पांयच्या उतराचो उगडास करून पुर्तुगालाक पांयचो फोटो वेला जुलीची सासू माया बेलाची माय बेळार आसली ओस्कोता येवन जिवा 99 पिरायेचेर आसली ही खोरी कोबोर जाणा जावा जुलीन सिरवी दोर दोरूंक ना आपल्या हातीन तिची केली सेवा देखून देवान जुलीक वयर काडलें ताचे करतू मानवलें देवा गोंया लावांडे हॉस्पिटलान आसलें बरोबर रेस्पेद आसलो ताका डॉक्टर लावांडे ताचे जातीन सोडी इतलो पावर आसलो सांगोंक नाका आजून म्हणटा जुली पावलें ताका कोण म्हणटा जुली पावलें म्हाका गरीब लोकांक ते आदार कोत्ताले जोरूय कोणूय सांपडला तर दुका आनी चुळादार ते कोत्ताले हॉस्पिटलान जाणटे लोका सासू मायची आनी जाणट्यांची बेसांवां ती जुलीक मेवली आबेलान सगल्या क्यूके वरोन सोगली ब्रायटन सुकान रावली एनएचएसान नोकरी करून गोरजे तांच्या ती आदाराक धांवली जुलीन फामिलीक आदार केलो सोगली ती फामिलीक पावली देवाच्या आदारान नवें घर बांदतात ती गोंयाके मार्गांव मागणे आमचे ते नवे घर तांचे वेगीनूच तयार जावं म्हाका तांणी आदार केला सदांच तांचो उपकारी हांव नव्या घराचेर आनी सगल्यांचे देवान घातल्यार पुरो आपलें बेसांव नव्या घराचेर आनी सगल्यांचेर देवान घातल्यार पुरो आपलें बेसांव